देशांत कोरोना संक्रमणाचो प्रभाव परतून वाडपाक लागला. फाटल्या 24 वरांत 2183 नव्या कोरोना केशींची नोंद जाली, जाल्यार 214 जाणांक मरण आयिल्ल्याची खबर आसा. नव्या मरणा सयत आतां मेरेन मरण आयिल्ल्याचे एकूण आंकडो 5,21,965चेर पावला. देशांतल्या सक्रीय कोरोना बादितांचो आंकडो 11,542चेर पावलो. फाटल्या 24 वरांत 1985 कोरोना दुयेंती बरे जाले. आतां मेरेन 4,25,10,773 जाण कोरोना मुक्त जाल्यात. देशांत कोरोना संक्रमणाचो दिसपट्टो दर 0.3% इतलो आसा.